प्रितीच्या भावान भयणो, आमी क्रिस्त येण्याच्या काळांत भितर सरलेलीं आसात आनी हो काळ जावन आसा आमकां एक कृपेचो, एक बनवशाचो आनी आमच्या जिवितांत नवसणी हाडपाचो काळ. आनी क्रिस्ताच्या येण्याक आमी कशी तयारी करता काय? आमच्या काळजांत जेजू घेवंक आमी कसली तयारी करतात काय? आज जेजू शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां एके भाशेन शिकयता की आमी देवाच्या उतराक कान दिवंक जाय. आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आपणावंक गरजेचें आनी देवाचें उतरूच आमी आमच्या जिवितांत आपणायलें जाल्यार आमी आमचें जिवीत कसलेच वादळ येवं, कसलेच अवघडी येवं, कसलेच प्रश्न आनी कसलेच दुबाव येवं ते आमी फुडो करूंक पावतले. तर मोगाच्या भावान भयणो, आयज आमी होच प्रश्न आमच्या काळजांत घेवया की आमी आमचें काळीज कसलें काय, आमचो भावार्थ कसलो. आमी त्या कोडपार बांदलेल्या घरा सारकें आमचो भावार्थ वो तेऱ्यावार बांदलेल्या घरा सारको आमचो भावार्थ जावन आसा. तो आमी आयज आमच्या जिवितांत होच प्रश्न मांडून आमी नियाळ करुया. मोगाच्या भावान भयणो, जेजू आयज आमकां आपयता की ताच्याच बापाची खोशी करतात तीच सर्गेच्या राज्यांत भितर सरूंक पावतली. आमी जायते फावटी बिस्तीच देवाचें नांव घेवन मुखार वतात, पूण आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ खोल आसना. जेजूचें व देवा बापाची खोशी करतात तीच देवाच्या व सर्गीय राज्यांत भितर सरूंक पावतली. हेंच आज जेजू आमकां सांगूंक सोदता. तर आयच्या हे मिसाच्या बलिदानांत आनी आज आमी मागण्या करता आसतना आनी ह्या काळांत जेजूक आमच्या काळजांत भितर घेवंक आमी तयार करता आसतना आमी होच प्रश्न आमच्या जिवितांत मांडुया आनी जाता ते भाशेन आमचें जिवीत देवाच्याच पावलांनी चलूंक, देवाच्याच उतराचेर आदारून दवरूंक आमी प्रयत्न करुया आनी देवाच्याच आदारान आमी मुखार वचुया.